सरकाराक कितें इन्फॉर्मेशन जाय हे सरकारान दिला। हे कायद्याच्या अंतर्गत ना, कायद्यातून ना, हे फक्त सरकारान तुमका किती क्वांटिटी आहे ती कलेक्ट कर सांगला। म्हणजे सरकारान अजून मेरेन नोटिफिकेशन काढूंक ना की तो थंयसर स्टँड नोटिफाईड करपाक जाय। नोटिफाय जावंक ना अजून काढून ते करपाकूच हो प्रोसिजर। ते फॉर्म कायद्या अंतर्गत आसा अशें कितें दिला जाल्यार ऑफिसर भरला तेंच्यांनी सरळ ना म्हणून सांगले फक्त माहिती घेवच्या खातीर। सो ही माहिती आनी खंयच्या जाग्याचेर पयलीं सरकारान हो जो फॉर्म्युला आमकां पेडणेकारांक जो एप्लिकेबल म्हणजे फॉर्म दिला हो आनी खंय तरी तेंच्यांनी दिला काय तर ते केन्ना दिवंक ना। सो म्हाका तरी दिसता की जे लेटर 5 तारखेचेर आमदारान हाडले ते लेटराचो उलगडो ते आमदारानूच करचो अशें म्हाजें तेका एक आव्हान आसा। जे खरी हांकां हक्क आसा ते आयज लोकांक भायर दवरलेले आसा। आयज सगळे निदर्शनाक हाडले की थंयसर बॅज नासतना गाडयो चलयतात, मिटर नासतना गाडयो चलयतात, थंय तांकां परमिशन ना की थंयसर कावंटर दवरच्या खातीर। सगळे बेकायदेशीर जितके कामां जातात ते एअरपोर्टाचेर जातात आनी हे सगळे अधिकाऱ्यांक खबर आसा पूण तेंचे हात बांदलेले आसा ते कांयच करूं शकना। आम्ही असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट ह्याच्याकडे एक RTI ॲप्लिकेशन आज सबमिट केला आणि त्या ॲप्लिकेशनात आमकां जे थोडी माहिती जाय ती आम्ही मागल्या। फॉर एक्झाम्पल जो फॉर्म त्यांच्याने इश्यू केला त्या फॉर्माच्या संदर्भातूय आम्ही माहिती मागल्या की तो फॉर्म कायद्याच्या आधारे मोटर व्हेकल ॲक्टाच्या आधारान खंयच्या कलमान खंयच्या सेक्शनात बसता हाची माहिती आम्ही त्यांच्याकडे मागल्या आणि त्यांच्यानी आमकां ती माहिती दिता म्हणून सांगल्या। आता आम्ही ह्याच्या पुढे जी कितें कार्यवाही करूंक जाय किंवा आमचं कितें फुडली ॲक्शन जातली ती आम्ही मिटींग घेतली आणि ठरयतले। वगत पडल्यार संप किंवा रास्ता रोको जे कितें मार्ग लोकशाही मार्गान आमकां जे करूंक मेळटले ते आमी करपाची आमची तयारी आसा। आणि